नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान एक मोठो विशय गाजता तो कला अकादमीचो. कला अकादमी हो प्रत्येकाचो आपलो असो जेका दिसता असो विशय, आनी तो विशय आज कित्याक गाजोवंक लागला जाल्यार कला अकादमीच्या रिनोवेशनाच्या नांवान जी थंय दुर्दशा जाल्या तो विशय सगळ्यांक बरोच लागला सामको. आनी हें कितें चल्लां हे विचारपाची पाळी लोकांचेर येयल्या. इतके पयशे खर्च केल्याच्या नंतर जर ही अवस्था जाता जाल्यार ते योग्य ना अशें गोंयभरांतल्या सगळ्याच लोकांचें म्हणणें आसा आनी कलाकारांचेंय म्हणणें आसा. आयज आमच्या बरोबर गोंयचे एक नामनेचे कलाकार, एक नाटककार, त्याच बरोबर दिग्दर्शक, निर्माते अशे सगळ्यो भुमिका बजयल्ले आनी जेंचो कला अकादमी कडेन सामको लागचो संबंध आसा, जन्मा पासूनचो संबंध आसा अशे रुद्रेश्वर पणजीचे बाब देविदास आमोणकर आमच्या बरोबर आसात. देविदास बाब, तुमचें स्वागत आसा आमच्या स्टुडियोत. धन्यवाद. आपयल्या बद्दल धन्यवाद. आज कला अकादमीचो विशय आसा पळय तो गोंयभर पावल्लो आसा आनी गोंयांतलो प्रत्येक मनीस हो तिडकीन उलयता की नेमकें हें कितें चल्लां. तुमी कलाकार, कला अकादमी कडेन तुमचें जवळचें नातें आसा. आज तुमकां कितें दिसता कला अकादमी बद्दल? कला अकादमी बद्दल सध्या जो कितें संवाद चालला त्याच्या पेक्षा म्हणजे आमी कला अकादमी कडेन आमी पळयता आसतना म्हणजे कला अकादमी एक वास्तू म्हणून एकदां पळोवप जाता आनी संस्कृती आमची अश्यो दोन तेज्यो हे आसा, रोल आसा आमच्या आयुश्यान, आमच्या गोंयकारांच्या सगळ्या आयुश्यान. आमच्या म्हणजे हांव फक्त कलाकारांच्या म्हणिना, गोंयकारांच्या सगळ्या. तर त्या कला अकादमी कडेन पळयता आसतना आमी कशें जालें, कला अकादमी आमी एक सत मानून चल्ले की कला अकादमी कडेन कितें तरी दुरुस्तीची गरज आसा अशें आमकां सांगलें थंयसरल्या जाणकार लोकांनी जे ती जबाबदारी सांबाळटाले. आनी म्हणलें ओके चल आसा जाल्यार करुया. पूण सगळ्यान पयलीं जेन्ना हो न्यूज हे जाल्लो की कला अकादमी ऑलमोस्ट डिमॉलिश करपाची जाली आनी त्या टायमार मागीर तें म्हाका मानवलें ना. हांवें तेन्नाच विरोध केला आनी तेन्ना गोमंतकाचेर फ्रंट पेजीरूच हे सायडीक सांस्कृतीक मंत्री जो आसा तेजो स्टेटमेंट आसलो की ती आतां दुरुस्ती करपाक जाय, आमी डिमॉलिश करून थंय ती हें करपाक जाय. आनी दुसरे सायडीक म्हाजो स्टेटमेंट आसलो आनी हांव ताका विरोध करतालो की तें करपाची गरज ना म्हणून. म्हणजे दुरुस्ती जावं येता. आतां आमच्या गोंयान आदिलशाहाची पॅलेस आसली, कितलीशींच शेकड्यांनी वर्सांनी आतां कितें तरी तेजी दुरुस्ती केल्या, कळ्ळें न्ही. ओल्ड सेक्रेटरीएट जेका आमी म्हणटा ती आदिलशाहाची पॅलेस, आदिलशाही पॅलेस ती, बरोबर. सो ती इतल्या वर्सांनी हें करचें पडलें. आनी ही कला अकादमी तर आमच्या म्हणजे हांव जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना ती बांदल्या. सो ती कला अकादमी इतले बेगीन आनी इतलेशेच वाडे, इतलेशेच गोंयान इतलीशींच घरां आसा जेंकां काय इतले बेगीन कांय हें जालें ना, ती दुरुस्ती करून चलतात बरे भशेन. बरें धरून वचोया की कला अकादमी गरज आसली अशें दिसलें जाणकारांक. दुरुस्ती म्हणून करपा खातीर तेंच्यांनी सुरवात केली. आतां आमी चिंतलें की आमची बाबा कला अकादमी जी आसा ही आमकां बरी जावन मेळटली. म्हणजे आसा ते पेक्षा कितें तरी आतां बरें कितें तरी पळोवपाक गावतलें, एडवान्स कितें तरी जातलें भितर. बरोबर. वाट पयली 1 वर्स, 2 वर्सां पयलीं, 3 वर्सां पयलीं, 3 वर्सां जेन्ना कला अकादमी सारकी जाल्ली ना आनी मागीर हेंच्यांनी केन्ना तरी जाहीर केलें की बाबा आमी कला अकादमी ओपन करता. म्हणलें बरें जालें, आमकां आतां परत एकदां नाटक करूंक गावतलें कला अकादमीन वचून. आनी खूश जाले, सगळे कलाकार खूश जाले आमी. आनी कालांतरान जेन्ना कला अकादमीचें उद्घाटन जालें तेन्ना एक जे फिलर्स येवपाक लागले आमकां की एक थंय लायट सारकी ना, साऊंड सिस्टम जो एकॉस्टीक म्हणजे इट वॉज द बेस्ट इकॉस्टिक्स, म्हणजे एशियन ते बरे इकॉस्टिक्स आसले अशें म्हणटाले, तेजी पाड पडल्या. थंयसरले कार्पेट धडना, कांयच म्हणजे सगळें सबस्टँडर्ड काम जालां. ओके, हे जेन्ना फिलर्स येवपाक लागले तेन्ना मागीर चर्र जावपाक लागले. आनी मागीर सातत्यान हांव मागीर फेसबुकाचेर मॅसेजी आपले घालीत आसलो तेज्या बद्दल की म्हाका जें दिसता तें की हांगा चुकीचें जाल्लें आसा. आनी मागीर राजदीपान एकदां, राजदीप नायकान जेन्ना आवाज काडलो तेन्ना मागीर हांवें ताका मॅसेज धाडली की बाबा बरें गेलें तुवें आवाज काडलो म्हणून, हांव आसता तुज्या फाटल्यान म्हणून. म्हणजे खंय तरी एक आवाज येवंक जाय आसलो ह्या गोश्टीचेर. हय. आनी अजाप जालें की कोणूच जागो जायनासलो आनी म्हाका तें दूख काडलें. हांव सदांच तें व्यक्त करतालो, म्हणजे फेसबुकाचेर हांव व्यक्त जातालें. म्हाका खूब जाण म्हाजे फ्रेंड सुद्दां तूं कित्याक ते भानगडीन पडटा अशें म्हणून सांगताले जे बरे मागपी आसताले.
हांव म्हणटालो म्हाका रावूंक जायना कला अकादमी म्हाजी आवय हांव अशा अर्थान म्हणटा म्हाका जल्म दिल्ली म्हाजी आवय आसा जिणें म्हाका वाडयलो खूब काबाड कश्ट करून वाडयलो ती म्हाजी आवय आनी म्हाजे कडेन जेन्ना कांयच नासलें तेन्ना फक्त एक कला म्हाज्या आंगान जी उत्पन्न जाली ती कला अकादमीच्या फुटपाथी वयल्यान जाली आनी ते कला अकादमीन आपल्या आंगा खांद्यार खेळोन म्हाका कलाकार म्हणून व्हडलो केलो आनी आयज म्हाका जें कितें नांव आसा एक कलाकार म्हणून ते कला अकादमी खातीर म्हाका प्राप्त जालें. म्हणजे तुमकां जें कितें दिलां पळय तें सगळें कला अकादमीन नांव दिलां ते कला अकादमीन कला प्रॉस्पर जाले ती कला अकादमीक लागून आनी एकूणच सगळें दिलां ते कला अकादमी म्हणजे तुमी कितें तरी देणें लागता कला अकादमीचे. बरोबर आनी ते मागीर म्हाका थंय जागो जावचो पडलो तिजो पूत म्हणून आनी मागीर जेन्ना आमी एकठांय येवन क्रांती दिसाच्या त्यान पयलीं अशें जालें की अरे गोंयकार कित्याक उलयना हेजेर कारण ही फक्त म्हाजी एकट्याची स्टोरी न्ही हांव मातसो चड लागींचो कारण कला अकादमी कडल्यान 1 किलोमिटराचेर म्हाजें घर सांतिनेज हय त्यामुळे म्हाका तें सहज हांव थंय पयलींचे आशिल्ले त्या कला अकादमीच्या फुटपाथीर आपल्या बापाया वांगडा चणे भिकणां विकून थंयसरलें नाटक पळोवपी तें नाटक पळोवन स्वता कितें तरी स्फूर्ती प्राप्त जावपी म्हणजे अशें जातालें की बऱ्याच वेळार कला अकादमीचे राज्यनाट्य स्पर्धेचीं नाटकां थोडे लोक अशे तांकां ती आवडना स्पर्धेची मातशी वेगळी एंटरटेनमेंट नासता न्ही ती नाटकां सोडून जेन्ना भायर वयताले पळय तेन्ना आमी थंय फुटपाथीर आसताले हांव म्हाजो भाव बापूय आसतालो हांव आनी भाव कोणा कडल्यान तिकेट मागून घेवन अर्दें नाटक पळोवन आमी तेन्ना आमकां जे लोक भायर सरताले तेज्या कडली तिकेट घेवप आनी भितून उरलेलें अर्दें नाटक वचोवप इतकी हें आसली. हय अर्दें नाटक पळोवपाक कारण नाटक तिकेट काडून पळोवपाची सुद्दां आमची तितकी ऐपत नासली तेन्ना आनी अशा टायमार म्हणजे अशें नाटक पळोवन त्या फुटपाथी वयल्यान तेंय पळोवंक जाल्यार सादारण 1.25 किलोमिटर ते 1.5 किलोमिटर म्हाज्या घरा कडल्यान आनी ही कला अकादमी आशिल्ली ती 1 किलोमिटराच्या आसपासूच 1 किलोमिटर सुद्दां ना. म्हणजे एकूणच हें जर पळयलें नाट्यकला आनी तेज्या पयलींचो हो सगळो भाग हो जर पळयलो जाल्यार कला अकादमी कडेन तुमचें नातें आसा तें खूब व्हडलें आसाच पूण त्याच बरोबर आनी एक विशय हांगासर आसा जेन्ना येदे व्हडले वास्तूचे रिनोवेशनाक आमी हात घालता पळय तेन्ना तेजेर विचार जावंक जाय आसलो सामकें टॅक्निशियना कडेन उलोवंक जाय आसलें टेंडरां मागोवंक जाय आसले एक्सपर्ट लोक येवंक जाय आसले आनी थंय जावंक जाय आसलें पूण हांगासर एक भाग जालो कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टर हाडलो तेका काडून तें काम दिलें तेणी आपणाक जाय त्या पद्दतीन सुरू केलें आनी आज ही अवस्था आसा. पूण हें डिसिजन आहा पळय तें घेवप योग्य की अयोग्य आसलें ते पयलीं डिसिजन घेतलां आनी केन्ना घेतलां हेजे बद्दलूच आमी साशंक आसा म्हणून आमी जर व्हायट पेपर मागता कारण कशें आसा पयलीं आमी खूब लूज रावले म्हणजे आमकां दिसलें की जावं कितें तरी करता बरें करतले इतलो घात जातलो असो दिसोंक नासलें आनी आमी त्या खातीर रावले पूण तें डिसिजन घेतलां जाल्यार केन्ना घेतलां खंयच्या कावन्सिलान घेतलां ते फुडें कशें प्रोसेस जाला कारण ताका एक सरकारी हें आसता न्ही एक प्रोसेस आसता ताका त्या हितूंतल्यान वचपा जाय न्ही तें तशें गेलां काय कितें अजून आतां आमकां सगळ्या गोश्टींनी आतां आमकां चिंता जावपाक लागल्या म्हणून आमी श्वेतपत्रिका मागल्या म्हणजे जो व्हायट पेपर म्हटलो वयता जितूंतल्यान आमकां सगळें बाबा तुमी क्लियर करून दिया कारण कशें आसा जर 70 कोटी म्हणून कला अकादमीन जर अजून गळटा आनी तें बी फक्त रिनोवेशन केलां हय रिनोवेशनूच केलां इतलेंच न्ही आनी हांव कला अकादमी म्हटल्या बरोबर फक्त दिनानाथ कला मंदीर पळयना जे म्हणजे फॉरेस्टाचो जो हें आसा कंपाऊंड आसा आनी हेवटेन DB बांदोडकर ग्रावंडाचो आतां ग्रावंड ना तो जो कंपाऊंड आसा तित पर्यंत आनी दर्या पासून हांगा रस्त्या पर्यंत जी कला अकादमी आसा ताका आमी कला अकादमी म्हणटा कारण आमी सगळे कडेन खेळ्ळ्या त्या सगळ्या प्रकारान आमी त्या आंगणान कला अकादमीचे खेळ्ळ्या आनी ती कला अकादमी इतली सुंदर वास्तू लोक येवन तोखेताले इतले तोखेताले की कोण महाराष्ट्रांतले खंयच्या देशभरांतले लोक जे येयल्या तांच्यांनी अजून पर्यंत कला अकादमीक खूब तोखेल्या हय आनी प्रत्येक जाण नतमस्तक जाला थंय कला अकादमीचे हे वास्तू पळोवन आनी दुसरी गजाल कशी आसली आशिया खंडांतली खूब व्हडली वास्तू ही हय आतां दुसरी गजाल पळयात रिनोवेशनाचें काम सुरूच केलें हेंच्यांनी रिनोवेशनाचें काम केल्याच्या नंतर बाबा तें रिनोवेशन काम करून ती जाय तशी कला अकादमी थंयसर येवंक जाय आसली दिसूंक जाय आसली बाबा थिएटराचें काम केल्यार तें जावंक जाय आसलें पूण हांगासर एक गजाल जाली तुजी कला अकादमी ओपन करच्या पयलीं ओपन एअर ऑडिटोरियमांतलो स्लॅब कोसळ्ळो म्हणजे हांगासर काम जाल्लें तें दर्ज्याचें नासलें काम जाल्लें तें दर्ज्याचें ना हें आतां हितूनय दिसता आनी म्हाका एक सांगा म्हणजे जेन्ना एखादी वास्तू आमी कोणाय कडेन दिता आतां म्हाजें घर हांव बांदपाक कोणाय कडेन दिता जाल्यार सादारणपणे तेजें कांय हें आसता आडाखे आसता तेजो कितें हिशोब आसता
तो आमी एखाद्या मनशाक सांगता की बाबा तूं हें म्हाजें घर बांदून दी, तूं कितले पयशे घेतलो. सो ते पयशांचें आमी ठरयता, म्हणजे आर्थीक गणीत तें करता आसतना कितें कितें करतलो तें सगळें ठरयता. आनी कालांतरान म्हणजे ते म्हणजे तूं म्हाका तें केन्ना पर्यंत दितलो, हो एक टायम बाउंड हें आसता. टायम बाउंड आसता की हांव एखादें घर बांदपाक एका कॉन्ट्रॅक्टराक जावं एखादी ताका कितें हांगा कांय हिशोबूच ना. केन्ना कंप्लीट जातलें कोणाक खबरूच ना. दुरुस्ती खातीर तुमी फक्त पत्रे मारले आनी आमी कोण उलयय ना कलाकार, कळ्ळें न्ही. हांव नको कितें म्हणून वाच्या बसयल्ल्या भशेन सगळे जाण हें जाल्ले. न्ही कला अकादमी कडेन कसो हें आसा, गोंय भरांतले कलाकार, ते नाट्य कलाकार आसूं, संगीतांतले कलाकार आसूं, भजनी कलाकार आसूं, नृत्य कलेंतले आसूं, घुमट आरतींतले आसूं, सगळ्या लोकांचो संबंद आसलो. अख्खें गोंय म्हणजे गोंयांतले सगळे कलाकार खरें म्हणजे ताजेर उलोवंक जाय आसले, एकी कडेन येवंक जाय आसले. पूण अशें कितें दिसलें तुमकां? हय, अशें हांव प्रयत्न म्हणजे आवाहन अशें हांव करतालो, आरे बाबा जागे जाय, पणजेकार तरी जागे जाय. पणजेकार हे पळय स्मार्ट सिटीच्या नांवान जें कितें हें चल्लां पळय, पाड घालपाचें चल्लें कला आपली पणजे, थंय आनी कला अकादमी सुद्दां पणजेकारांचो विशय आसूं जाय आसलो न्ही, स्वाभिमानाचो विशय तो आसूंक जाय आसलो. आसूंक जाय. कोणूच उठनासले. शेवटी मागीर गेल्या म्हयन्याच्या 17 तारखेक म्हणजे आमी क्रांती दिनाचो आदलो दीस मुद्दाम हें केलो. तेन्ना मागीर सादारण अशें आमी म्हणजे पळोवया, जोपून पळोवया म्हणलें. लोक खरेंच बाबा गोंयचे आसा जागे काय सोंपले म्हणून एक आवाहन केलें आनी लोक येयले. त्या दिसा लोक येयले आनी ती मशाल आमी पेटयली. आतां एक विशय आसा तो खंयचो, इतको मोठो अमावंट फक्त रिनोवेशनाचेर खर्च जाला. हय, अशें म्हटलें वयता की तो हो अमावंट पळयलो जाल्यार 2-3 कला अकादमी नव्यो जातल्यो आसल्यो. सारकें. अशा प्रकारच्या लोकांची सगळी हें आसा. हय. पूण म्हाका एक सांगात, हो अमावंट जेन्ना भायर काडटा आनी तो सरकारी तिजोरींतसून भायर काडटा तेन्ना सरकाराचो ताजेर वचक आसूं नाका? आसूंकूच जाय, आसूंकूच जाय. इतको मोठो अमावंट आमी खर्च करता, त्याच्या नंतर ते केल्याच्या बाबा ते पयशे घातले आमी, त्याच्या नंतर कितें जालां पळय तें पळोवया आनी ताका कोणाक तरी अकावंटेबल धरुया. तुमकां कितें दिसता की ह्या गोश्टीन कोणाक अकावंटेबल धरपाचो? ह्या गोश्टीन तेंच्यांनी जेका बेसिकली आतां कशें आसा, आमी एखाद्या कॉन्ट्रॅक्टराक समजा अपॉयंट केलो, तेणें जर फटींगपणां केल्या, तेणें इतलें करूनय जर दुरुस्ती करूनय तें कोसळ्ळां जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराक पयलो जबाबदार धरूंक जाय. तो मागीर सांगतलो आपलो बापूय कोण तो. म्हणजे तेज्या गळ्याक गट धरल्याच्या नंतर तो सांगतलो हितून कितें कितें आसा. सारकें. आतां हांगासर मुख्य म्हत्वाचो मुद्दो येता पळय तो मंत्री गोविंद गावडे हांचो. आनी तो विशय कित्याक लागून येता तर ह्या कला अकादमीचो विशय जेन्ना जेन्ना जालो पळयात न्ही, तेन्ना तेन्ना तेंच्यांनी खूब शहाजनाचें उदाहरण दिलें, आनीक कितें दिलें, अशें खूब कितें कितें. ते स्वता नाट्यकर्मी, नाट्य कलाकार ते समजा, जाल्यार नाट्य कलाकार आसूनय अशें जेन्ना वागता पळय तेन्ना तेंचें वागणें योग्य आसा? एकदम योग्य आसा. आनी तितून खरें म्हणल्यार गोविंद आमचो मित्र, कळ्ळें न्ही. हांव तरी ताका मित्र मानता. तो आतां दुस्मान मानता कदाचित आशिल्लो आमकां. हांव केन्ना ताका दुस्मान म्हणून मानिना. आनी म्हाजी केन्ना कोणा कडेन पर्सनल एलिमिटी नासताय कसली. हांगा विशय हें जाल्लो आसा. आतां तेणें तें खूब पर्सनलायज केलां. हांवें स्वता जावन आतां पर्यंत आतां ही जी कितें संघटना उबी जाल्या जावं हें जें आंदोलन उबें जालां तितून निमंत्रक म्हणून जबाबदारी म्हाजी आसा. हांवें स्वता जावन केन्नाच गोविंदाचें नांव खंयसरूच घेवंक ना. जरी वैयक्तीक खंयसरूच वचूंक ना. कारण आयज समजा सांस्कृतीक मंत्री म्हणून गोविंदाच्या जाग्यार दुसरो बदल्लो, आमी तेजे कडेन उलयतले. त्या टायमार आमकां गोविंद लागचो ना. गोविंद कित्याक इतलो पर्सनल जाता तें म्हाकाय खबर ना अजून. आतां ह्या विशयाचेर आनीक विशय, ह्या विशयाचेर आतां कोण हेड ऑफ स्टेट म्हणटा तो मुख्यमंत्री आसा, मुख्यमंत्री ते फायनान्स मिनिस्टर आसात. म्हाका एक सांगात, तुमी फायनान्स मिनिस्टर म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडेन तुमी कितें तरी हें मांडलें आनी मुख्यमंत्र्याक विचारलें बाबा हेचें कितें नेमकें काय म्हणून? मुख्यमंत्र्या कडेन आमी आतां व्हायट पेपर मागला. तेजे आमी एक्चुअली ताका मेळपाक सोदताले त्या दिसा, ज्या दिसा आमी कला अकादमी मुखार गाराणें घातलें पळय त्या दिसा आमी ताका मेळोंक सोदी. पूण तो त्या दिसा आमकां टायम मेळ्ळो ना. म्हणजे तो त्या दिसा दिल्ली वचपाचो आसलो, अथवा ताका मेळपाचें नासलें कदाचित, आमी नको कितें तें. पूण एक्चुअली 5 मिनटांचें काम आसलें म्हाका तें निवेदन दिवपाचें आनी उलोवपाचें. ताणें मामलेदाराक धाडला. आमी मामलेदाराक दिलें. पयलीं आमकां सांगलें डेप्युटी कलेक्टर येता म्हणून. डेप्युटी कलेक्टरा जाग्यार मामलेदार येयलो लास्टाक. आमी म्हणलें चल हो सरकारी प्रतिनिधी, ताका आमी दिले. तरी सुद्दां त्याच्या कार्यालयान वचून आमी ती इन्वॉल्व केल्ली आसा. हांवें स्वता थंय अपॉयंटमेंट बरोवन दवरलेली आसा. अजून पर्यंत आमकां ती अपॉयंटमेंट मेळोंक ना. म्हणजे अपॉयंटमेंट मेळोंक ना अजून मेळोंक ना. आतां पळोवया ताका म्हयनो. आनी तुमी अपॉयंटमेंट खंयच्या विशयाचेर मागता? एक बरी गजाल जिची वाट लायली, इतक्या पयशांचो चुराडो केलो, त्या विशयाचेर तुमी मागता तो अपॉयंटमेंट. आतां दुसरो विशय आसा हांगासर. चार्ल्स कुरयान हेजे आर्किटेक्ट आसले ते चार्ल्स कुरया,
आणि येदी व्हडली भव्य अशी वास्तू तेंच्यांनी उबी केली जेचेर गोंयांक गर्व आसा पूर्णपणान. पूण येदी व्हडली वास्तूक जेन्ना तुमी हें करता पळय त्या टायमार तांच्यांनी खरें म्हणजे बऱ्या लोकांक घेवंक जाय आसलें की ना? सामकें म्हणजे जे जाणकार आसा तांकां घेवंक जाय. तुमी जर कशें आसा ह्या वास्तू कडेन हांवें एका म्हाज्या निवेदन हांव उलयता आसतना हांवें सांगलां कितें आसता सादारण आमच्या संस्कृतीन अशें मानतात की एक एखादो सत्पुरुश आसा ताका जर आमी खंय दुखयलो ताका समजा आमी कितें त्रास केलो आनी तेणें समजा श्राप दिलो मना पासून जाल्यार तो वायट आसता. त्या फुडें वचून एखादे पतिव्रतेक जर आमी नाका थंय हें केलें तिजें उत्पिडन केलें तिका त्रास केलो आनी तिणें शाप दिलो तेज्या पेक्षा भयानक आसता, अधिक कडक आसता. आनीक कडक आसता. आनी त्यान फुडें वचून जर एखादी वास्तू तितूंतल्या वास्तू पुरुशाक जर तुमी त्रास केलो आनी ताका जर दुखयलो तुमी जाल्यार तो महाभयानक आसता आनी ताजे परिणाम भयंकर ताचे परिणाम भयंकर जातले. जे कोण हांव कोणाचेच हांवें बरें अजून नांव घेवंक ना कित्याक म्हाका खबरूच ना कोण आसा तो इनवॉल्व. हांव मानून वयता गोविंद स्वच्छ आसा, आमचो मुख्यमंत्री स्वच्छ आसा, सगळे स्वच्छ आसा हांव मानता. कोण आसा तो सांगा. आमी म्हणटा तुमी दाखया कोण तो चोर आसा हें आतां प्रूव जाल्लें आसा. म्हणजे ह्या वास्तून करप्शन आसा 100% आसा न्ही. जेन्ना तुमी एखादी 70 कोटी केदो मोठो अमावंट तो अजून आमी कळना. म्हणजे एखादो सरकारी कामाक आसलेलो मनीस जेन्ना 30-35 वर्सां सर्वीस करून रिटायर जाता ताका 40-45 लाख गावता. बरोबर. 70 कोटी तुमी एकदम मोडटा आनी तितून त्या वास्तून जे पयलीं नाशिल्ली ती सगळी नसावां हाडून सोडटा. थंय उदक दळपाक लागता. म्हणजे बरी असलेली वास्तू तुम्ही इतको खर्च करून वाटला 70 कोटी म्हणून वाटलाय. म्हणजे आम्ही पैसे दिवन एक विकतचें दुखणें गळ्यान बांदून घेतला आनी बरें तेजें दुख्खूय ना तुमकां. बरें हांव म्हणटा जा म्हाजे कडल्यान चूक जाली कितें तरी हांव प्रायश्चित्त घेता तेजें अशें म्हणून जर बरें भशेन सांगल्यार हांव समजूंक शकता. तुमी तेजेर आनी ते वच करता. म्हणजे तेजेर आनी चड उलयता एक नाका आसलेलें. म्हणजे खंयच हेजो काय अर्थूच लागना. आतां कितें जालां आज कला अकादमीक लागून सगळे कडल्यान आवाज वयर येवपाक लागला. आवाज येता, आंदोलन सुरू जाला, त्याच्या नंतर एक संघटना तयार जाल्या ते सांबाळपाक. म्हाका एक सांगात हो लढो खंय पर्यंत वयतलो? हो लढो आतां फक्त कला अकादमी पुरतो उरचो ना. कारण आतां एक गोश्ट लक्षांत येयली की पयलीं कशें आसतालें की सर्वसादारणपणे हे रस्त्याक डांबर घालप आनी खंयचे फॅक्टरीनी हे करप आनी थंयसरल्यान जे कितें मलय आसा ती काडप हें सर्वसादारणपणे आतां हांव नको ते कित्याक एक्चुली थंय सुद्दां लोकांचो विरोध आसूंक जाय. लोकांनी रिएक्ट जावपाक जाय. कारण आमचे कश्टाचे पयशे ते इलेक्ट्रिसिटी बिलांच्या वाडलेल्या बिलांच्यान ते पयशे काडून हांगासर वापरता आनी ते पयशे खंय वयता ते सगळ्यांक खबर आसता. ही आतां पद्दत हें जावन पडलेली. थंय पर्यंत लोक समजून घेताले की ते रस्ते तरी अजून आतां आमी सगळे रस्ते पळयशात जाल्यार पणजेच्या जावं खंयचेय रस्ते पळयशात जाल्यार गाडी हें जाता तुजी गाडी प्रत्येक खंयचोय डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसा पळय तो सबस्टँडर्डचो आसा अशें सगळ्यांचेच म्हणणें आसा. आनी तितून तुमी कितें तरी मलय करता हे सगळ्यांक आतां सगळ्यांनी मान्य केल्लें आसा. पूण हांगासर तरी करूं नाकात. हांगा तुमी आतां कला अकादमी जर त्या रस्त्या भशेन करून सोदतले मागीर तुमकां टायम एंड अगेन तेजेर खर्च करून मलय खावपा खातीर म्हणून जर पांढरो हत्ती म्हणून ताका जर पाळपाचो प्रयत्न करतले जाल्यार ताका गोंयचे कलाकार जे आसा हे विरोध करतले. हे दाखोवपा खातीर कला राखण मंच जो मांड जो आसा आमी तो स्थापन केल्लो आसा आनी आतां फक्त कला अकादमी पुरतो तो मर्यादीत उरचो. तो ह्या फुडें जितले जितले म्हणून कला वास्तू आमच्यो आसा जी रवींद्र भवना राजीव कला मंदिर आनी कितें जे खंयची नांवां दिवन जे कितें वास्तू उबे करतल्यो थिएटर्स उबे करतले ते सगळे कडेन आमी आमचें लक्ष दवरतले. आमी थंयसर वॉचडॉग म्हणून आसतले. आमी पळयतले कलाकार सगळे आनी हे कलाकारूच तयार करतले. हांगासर आमी हो आतां एक जागर जाला तो आमी जागर सगळे कडेन पावयतले आनी ते सगळे कलाकार जागे जावन बाबा साखळे जर रवींद्र भवनान कसलोय प्रॉब्लेम आसलो जाल्यार थंयसरल्या कलाकारांनी सांगूंक जाय बाबा हे तुजें बरोबर ना हे आमकां अशें अशें. म्हणजे कलाकार आसा ते वोकल जावंक जाय ते तांच्यांनी सांगूंक जाय की हे बाबा तुवें केलां तें सारकें ना. आनी दुसरी गजाल कशी आसा एक जाणीव करून दिवची पडटली कितें म्हणून
की तुम्ही जे खर्च करता पळय ते आमचे टॅक्स पेयरांचे पैसे ते खर्च करता कोण आमकां कितें तरी तितूनसून मेळोंक जाय. इतिहास असो आसा की जेन्ना एखादो राजा चुकतालो न्ही तेन्ना त्या राज्यांतले कवी जे आसा पळय हे गांवांनी भोंवून त्या राज्याचे जी चूक आसा पळय ती आपल्या काव्यांतल्यान लोकां मुखार मांडटाले आनी तितूंतल्यान जागृती जाताली आनी तितूंतल्यान क्रांती जाताली असो इतिहास आसा आमच्या देशांतलो. आज आनी एक थंयसर विशय आसा. आज थंय प्रकर्शन विशय गाजता पळयात तो सावंड सिस्टमीचो विशय. हय. आनी सावंड सिस्टम म्हणजे हाज्या पयलीं ज्या कलाकारांनी काम केलां थंयसर ते म्हणटा की आयज हो सावंड सिस्टम सारको ना. आनी दुसरी गजाल आज भायलो सावंड सिस्टम हाडचो पडटा. तिसरी गजाल आनी एक थंय निदर्शनाक गेलें की बॉश कंपनीची जी सावंड सिस्टम आहा पळय ती 2012चो मॉडल अशें म्हणून पयरूच सांगलां आमकां. बरोबर. म्हणटून म्हाका एक सांगात हो सावंड सिस्टमी पर्यंतचो हो प्रकार जो आसा पळय आनी सावंड सिस्टम दुय्यम जाल्याच्या नंतर कलाकाराचेर कितें इफेक्ट पडटा थंयसर? जो कितें थंयसरल्यान एक आमकां जे आनंद मेळपाक जाय पळय तो आमकां मेळना आनी रसिकांकूय मेळना. म्हणजे रसभंग जाता जी रसोन निस्पत्ती जावपाक जाय ती जायना आनी एकंदर म्हणजे विरस जाता कलाकाराचोय विरस जाता आनी हेजोय विरस जाता रसिकाचोय. म्हणजे एक गजाल हांगा आसा कलाकाराचो प्राण आसता आनी श्वास आसता तो खंयचो संवाद फेक आनी ती कला सादरीकरणाची आनी ते लोकां पर्यंत पावोवपाचें माध्यम म्हणजे सावंड सिस्टम. आता दुसरो विशय आसा इतके पयशे सांगता कला अकादमीन ह्यान पयलीं एकॉस्टिक्स इतले सुंदर आसले की थंय विदाउट मायक सुद्दां वसंत जोसलकरान नाटक केल्लें आसा आनी आमी तें पळयल्लें आसा. विदाउट मायक अंधायूग म्हणून जें नाटक ताणें रिपर्टरी खातीर बसयल्लें पळय न्ही ताणें मुद्दम विदाउट मायक तें नाटक केल्लें थंयसर. एकॉस्टिक इतके बरें आसा. हय आनी तितून आमचे गोंयचे सगळे कलाकार थंय त्या हितून काम करताले म्हणजे एकॉस्टिकूच इतले बरें जालें विदाउट मायक सुद्दां चलताले. आयज त्या कला अकादमीन मायक लावन सुद्दां जर परफॉर्मन्स सारको जायना. आतां एक गजाल जाल्या भितर पळय आतां थिएटर आसा तें गळटा. दुसरी गजाल सिलींग थंय पडलें एके वटेनसून ते वटेन तो स्लॅब कोसळ्ळो. आतां ते सावंड सिस्टम आहा ती सारकी ना लायटींग आहा तें सारकें ना. बरें हें सारकें करपाक आतां परत कितें करचें पडटलें? परत हांव तर अशें म्हणटा तें चुकीचें केल्लें आसा तेजे कडल्यान तें करून घेवंक जाय. आनीक हे पयशे खंयचे काडीत रावतले परते म्हणजे तुमी मिस्टेकी करतले पयशे काडटा म्हणजे परतूय तितून आनी परत ते दुश्टचक्र चालूच दवरले तुमी. न्हू पूण हांगा एक आनी एक वास्तूचो एक प्रकार आसता. एकदां तुमी खंयचे तरी गोश्टीक हात लायलो किंवा तें हालयलें टॅक्निकली भितून अनेक गोश्टी आसता. आज तुमी तें सगळेंच वाट लायलें तें रिपेर करप शक्य आसा काय म्हणटा? जगान अशी खंयचीच गोश्ट आसची ना जी शक्य ना रिपेर जावंक शकना आयच्या हितून तरी. आयज इतलें तंत्र फुडें गेल्लें आसा बरे तंत्रज्ञ आमचे कडेन आसा बरे तंत्रज्ञान तेंच्यांनी भायर दवरले. पयर आमी आमची दुसरी जी सभा जाली ती मडगांवां जाली थंयसर आमी चार्ल्स कुरियर फावंडेशनाचे जे इंजिनियर्स आसा जावं तेंचे जे कोण उलोवपी आसले पळय तांकां हाडले. तेंच्यांनी टोटल जो आमच्या मुखार ग्राफ थंयसर मांडलो तितूंतल्यान मागीर दुसरे दिसा विरोधी पक्ष नेतो थंय तो ताका आमी मुद्दम आमी 40 आमदारांक आपयल्ले थंयसर या म्हणून आमी कितें सांगता तें पळया आयकया. कारण आमी जेन्ना मुख्यमंत्र्याक सांगलें की बाबा आमकां तुका मेळो जाय आमकां तुजे कडेन उलोवंक जाय कला अकादमीचेर ताका टायम ना म्हणून आमी कितें केलें 40 आमदारांक म्हणजे इन्क्लुडींग तो सगळ्यांक आमी मडगांवां या म्हणून सांगलें. आमी अशें हें दवरलां चार्ल्स कुरियर फावंडेशन तुमच्या मुखार कला अकादमीची जी व्यथा आसा आनी जी स्थिती आसा आनी आयज जी कितें वायट दुर्गती जाल्ली आसा तेज्या बद्दल तुमकां आमी ज्ञान दितले. थंय 4-5 आमदार येयले आनी ते बट ऑबियसली विरोधी गटाचे जाल्ले कारण सत्ता पक्ष काय थंय येवन बसचेला ते येयले. दुसरे दिसा मान्य विरोधी पक्ष नेता जो आसा ताणें कला अकादमीन वचून इन्स्पेक्शन केलें. ताणें इंजिनियरांक हाडलें आनी मागीर जेन्ना जी कितें हें आमच्या लक्षार येयली आमी त्या टायमार मुद्दम एक एक्सपर्ट स्पेशली आमचो जो खजिनदार आसा फ्रांसीस कोयेलो म्हणून ताणें आपल्या गुरूक म्हणजे जो देशांतलो एक मानलेलो मनीस रॉजर ट्रेगो म्हणून ताका हाडलो तो सावंडांतलो एक्सपर्ट मनीस आनी ताणें मागीर हे सगळ्यो गोश्टी सांगल्यो की हे सगळें सबस्टँडर्ड आसा. नॉर्मली आमी जेन्ना घर बांदता घर बांदपाक घेता तेन्ना आमी बाबा हे घर फुडें कितलें टिकतलें कशें टिकतलें आनी हितून लेटेस्ट कितें आमी वापरूंक शकता तंत्र वापरूंक शकता हेजेर आमी विचार करता. हांगा कितें जालें आमी फाटलें तंत्र कसलें वापरूंक शकता हे आनी खंयसर तरी काडून तें डिस्कार्ड केल्लें आसतलें कदाचित तें हाडून हांगा घातलां. म्हणजे खंयच्या तरी थिएटर रिनोवेशनाक गेला त्या थिएटरांतली 12 वर्सां पयलींची जी सिस्टम आसा ती हाडून आमकां दिल्या आमच्या माथ्यार मारल्या.
आनी इतले कोटी मोडून हांव म्हणटा कितें आसा तर जें कितें आसा पळय तें स्टँडर्ड तुमी आमकां दिया न्ही तें जालें ना हें दुख्ख आसा आनी म्हणून आयज मागीर कलाकारांक जागे जावपाची गरज पडली आनी म्हणून मागीर आतां संघटना उबी जाल्या आनी ही संघटना सगळ्यो गोश्टी जाग्यार उडयल्या शिवाय उगी रावची ना तांकां दिसलें की तेंच्यांनी दबाव तंत्र वापरली कांय सो कॉल्ड कलाकारांक एकठांय केले एक पत्रकार परिशद घेतली त्या नंतर एक बरेचशे कलाकारांक हाडून एक इव्हेंट केलो आनी त्या इव्हेंटान मजा अशी जाली की शौनक अभिषेकीन सांगलें की आपल्याक गोविंद गावडेन आपयला म्हणून आपण हांगासर येयला म्हणून आमी जरी गोविंद गावडेन नांव घेवंक शकना शौनकान येवन सांगलें तेणें आपयला म्हणून आपण येयला आपल्याक की स्थिती खबर ना म्हणून आनी हे तरुण भारतान सारके हितून मदीं ब्लॉकान छापलां म्हणजे हांगासर एक विशय आसा तो खंयचो विशय कला अकादमीक सब स्टँडर्डचे सगळे सामान वापरले वयता हय आणि हे कोणाच्या नजरे खाली आसा ह्या सगळ्या लोकांच्या नजरे खाली आसा की सब स्टँडर्डचे हें केल्ले वय आणि ते लिपोवपाक लागून बाकीचे नवे कलाकार तयार करता आणि शौनक अभिषेकी सारकिल्लो राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय स्थिती हेजे वयलो कलाकार थंय सांगता की आपणाक मिनिस्टर गोविंद गावडेन आपूण हांगासर आपयला म्हणून आपूण हांगासर येयला ह्या टायमार प्रश्न निर्माण जाता तो खंयचो म्हाका आतां एक सांगात मागीर हातून गोविंद गावडेचो रोल जो आहा पळय तो खंयच्या खंयच्या पार्टांनी आसा समजा तुका जर कांयच हें ना जाल्यार तूं धापणे कित्याक घालता दवर न्ही उगडे आमच्या मुखार आमी तेच मागता उगडे करून दवर तूं उगडकार दोशी आहा ते कामी पळयता पळय तूं उलय आमचे कडेन म्हणजे जेन्ना तूं धाकणे घालूंक वयता पळय थंय नेमकें कितें तरी आसा आनीक पितळ उगडे पडटा हितून जालां आनी तितून सुद्दां कशें जालें कांय जाणांक कांय ऑब्लिगेटरी हें आसल्या कारणान ते हाडून स्टेजीर बसयले ते इन प्रायवेट्स आमकां सॉरी म्हणटा आनी म्हणटा ना आपले अशें हें आसलें ताका लागून आपल्याक वचचो पडलो थोडे तर म्हणटा आपल्याक सारकें कांय खबर नासलें तरी आपूण थंय वयचो पडलो सगळें आमचे मित्रच न्ही कलाकार म्हटल्या बरोबर म्हणजे दोशी वटेनसून चलना खंयचे एक तर सब स्टँडर्डचें काम आनी दुसरें तें धाकण घालपाचें म्हणजे हाचोच अर्थ खंय तरी मिनिस्टर थंय इनवॉल्व आसा असो तेजो अर्थ जाता नाजाल्यार तेजो इतको पर्यंत पावचें नासलें न्ही केन्ना नाजाल्यार कशें स्थिती उघडपणान लोकां समोर दवरतले आसले यस आमी इतके पयशे खर्च केला चुकला कोण कॉन्ट्रॅक्टर किंवा आनीक कोण सारकें ताका घट धरूंक जाय हें सांगता आतां विशय आहा तो तुमच्या श्वेतपत्राचो हय श्वेतपत्र सरकारान जाहीर करचें काडचें हेजेर अशी तुमची मागणी आसा समजा श्वेतपत्र काडलें ना जाल्यार मागीर श्वेतपत्र काडलें ना जाल्यार आमची फुडली कार्यावळ ठरलेली आसा आमी 1-2 हितून टोकन हितूंतल्यान दाखोवन दिला आनी तुमी पळयलां आमच्या घराण्यांक आमी चड लोक आपोवंक नासले आमी 10-12 जाणूच आसले त्या दिसा पुलीस 30-35 आसले थंयसर लोक कमी आनी पुलीस चड आमी 10-12 हांवें तांकां मारे आमच्या पेक्षा तुमी चड आसा मरे अशें म्हणून म्हणलें ते बाबडे तांकां हाडून तांकां दिसलेलें कितें आमी कितें तरी ना पयलीं आमी तुमचे कडेन बरे भशेन मागता न्ही ते जालें आतां कालचो जो कार्यक्रम जालो तितून आमी आमच्या आवय खातीर रडले सगळ्या गोंयकारांनी पळयलें आनी आख्ख्या गोंयच्यान तुमकां सांगता आमकां प्रचंड असो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा ट्राय फॉर कला अकादमी हय ट्राय फॉर कला अकादमी तें रुदन जें आमी केलें आमची ती कला अकादमी पडलेल्याक 1 वर्स जालें जाल्यार आतां तेजी डेब्रीज काडल्या आमी बोवाळ करूंक स्टार्ट केल्या उपरांत थंय जे कितें पडलेलें पळय न्ही ते डेब्रीज आतां काडून आतां पत्रे मारल्या आमी एक्चुअली त्या स्टेजीर वचून परफॉर्मन्स करपाचें हें मागलेलें आमकां थंय रडपाक जाय म्हणून जाल्यार आमकां परमिशन दिलें ना आमी मुद्दम लेटर दिलें आनी तेजें आमकां हें येयलां की 3 वर्सां नंतर तसली डेब्रीज सुद्दां काडपा इतकें हेंकां येना ना हें एका वर्सान कॉलेप्स जाल्या उपरांत ओपन एराचे पूण आतां आनी एक गजाल आसा म्हाका एक सांगात तुमचें फायनल म्हणणें कितें की कला अकादमी केन्ना पर्यंत तुमकां जाय कशा पद्दतीन जाय आनी कितें जावंक जाय तेजेर कला अकादमी आमकां इमिजिएटली जाय कारण 3 वर्सां खूब जालीं खंयचें रिनोवेशन न्हू तेन्ना 4 कला अकादमी बांदून जातल्यो आसल्यो 3 वर्सां भितर तरी तुमकां बाबा आमी टायम दिलो आमी ओगी रावन आमी तुमी कितें तरी बरें करतले म्हणून एक अपेक्षा दवरली तुमी तें केलें ना आनी आतां आनीक तुमी टायम मागतले आनी 3 वर्सां कला अकादमी बंद उरप म्हणजे कितलें नुकसान जाता आमचें सांस्कृतीक नुकसान इतलें जाता की आतां कला अकादमी बंद आसा आमची भजनी स्पर्धा ताणें हांगासर व्हेली शिफ्ट केली पूण कला अकादमीन जेन्ना ती जाताली न्ही तेन्ना जो एक माहोल एक वेगळो आसता म्हणजे कला अकादमी अक्षरशः पंढरी अवतरताली हे सगळ्या त्या कलाकारांनी अनुभवल्लें आसा तो जो आत्मानंद आसा पळय तो आनंद आयज मिस जाला ह्याच कला अकादमीन जेन्ना इंटर स्कूल इंटर कॉलेजिएट्स ज्यो एकांकिका स्पर्धा जाताल्यो त्यो एकांकिका स्पर्धा 3-4 वर्सां बंद जाल्या सो आमी त्या सगळ्या भुरग्यांक
जे कितें 400-500 भुरगे त्या माध्यमांतल्यान कला अकादमीच्या स्टेजीर येताले जावं कले खातीर कितें तरी करपाक धडपडटाले, त्यांचो श्वास आमी गुदमरला. एकूणच कलेच्या गळ्यात धरपाचें काम केलां. हे 3 वर्सां चल्लां. इतली घुसमट वाडल्या आता. मागीर आनी कितली वर्सां सोंसप ते? गाय तुमी कितें षडयंत्र करता की तुमकां कला अकादमी सारकी करपाचीच ना, सो दॅट प्रति कला अकादमी एक फोंड्यान निर्माण करपाची आणि तेजेर 200 कोटी खर्च करपाचे. आनी थंयसर म्हणजे आनी मागीर हे सगळे कडेन पांढरे हत्ती नाचोवपाचे असले बी कितें चल्लां जर षडयंत्र जाल्यार ते आमी जावंक दिवचे ना. गोंयचे कलाकार आतां जागे जाल्ले आसा. आमी ही शिटकावणी दिता आनी कितें करपाक जाय न्ही ते आमी आतां आमी 4-5 जाण ठरोवचे ना, ते सगळे गोंयचे कलाकार ठरयतले. आमी फक्त तांकां जागोवपाचें काम करतले आनी गोंयचे कलाकार तांकां दाखोवन दितले की तुमी रस्त्या खातीर करता पळय ते तुमकां कला अकादमी खातीर जावं आमच्यो ज्यो रवींद्र भवन आसा थंय आमी करून दिवचे ना, हें आमी तांकां दाखोवन दितले. म्हणजे एकूच म्हणणें आसा की कलाकारांच्या कलेकडे, कलाकारांच्या श्वासाकडे, कलाकारांचो आत्मानंद आसा पळय थंयसर तुमी खेळोंक जायना. आनी स्वाभिमानाकडे खेळोंक जायना. सरकारान बऱ्यापैकी विचार करचो. ही कला अकादमी बेगिनांतल्या बेगीन आसा ते सुस्थितीन हाडची आनी कलाकारांक दिवची आनी ते कलाकारांचो जो उमेद आसा पळय ती वाडोवपाचें काम सरकारान करचें. आनी जर केलें ना जाल्यार तेज्या फुडल्या परिणामाक सरकारान तयार रावचें अशी शिटकावणी तुमी दिवंक सोदता. सामकें सामकें. म्हणजे राजदीपाचेच खंयच्या तरी पिक्चरान म्हणला जेन्ना एखादो कलाकार उठ्ठा तेन्ना कोणाची कशी फुट्टा ती मागीर कळटा. पूण ते आतां जातलें जर तें जावपा जाय जाल्यार. आनी ते स्वता कलाकार म्हणटा जाल्यार तांकां मात तरी स्वाभिमान आसूंक जाय आसलो कला अकादमी बद्दल. तांकां एक कितें तरी भितूंतल्यान तें फील जावपा जाय आसलें की बाबा हें जालां तें बरोबर जावंक ना म्हणून. जे सगळ्या कलाकारांक आयज गोंयभर जाता. उठना अशें म्हणूं नाका, उठ्ठले. प्रत्येक गोष्टीक केन्ना ना केन्ना तरी एक अंत आसता. लोक रावले वाट पळयता आनी तुमचो आमी फाटीं सरचे ना. तेंच्यांनी ही दबावतंत्रां ह्यो मदीं 2 बैठको घेतल्यो आनी हें करपाचो प्रयत्न केलो, स्वताक डिफेंड करपाचो प्रयत्न केलो, विच इज नॉट. दबावतंत्राचो खंयचोच उपयोग वापर कलाकारांचेर यशस्वी जावपाचो ना. देविदास बाब, तूं आमच्या स्टुडियोन आयले. कला अकादमी बद्दल तुमची कितकी विचार हें आहा पळय ते तुमी आमकां सांगले. तुमच्या मनान कला अकादमी बद्दल कितें आसा, कितकें प्रेम आसा, कलाकारांची भावना थंय कशा पद्दतीन जुळयली आसा हें तुमी आमकां सांगलें. त्या बद्दल तुमकां धन्यवाद. देव बरें करूं. मुद्दम ही संदी दिल्या बद्दलूय तुमचें देव बरें करूं.